फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडने लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ। आता अजून अपडेट्स, बातम्या आणि धमाल व्हिडिओंसाठी लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा। पेडने लाईव्ह, तुमचा आवाज, तुमचं व्यासपीठ। पेडने लाईव्ह। चतुर्थी बाजारात मनपूर्वक स्वागत। सप्तर्षी क्लस्टर लेवल फेडरेशन NCLF आणि गोवा स्टेट रूरल लाईव्हलीहूड मिशन यांच्या सहकार्याने आयोजित केला हो गणेश चतुर्थीचो उत्सव। आणि ह्या उत्सवात वाटेकार जाल्यात आमच्या प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यो महिला। अशें म्हणटात की सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हळ्यार एक साधो सुदोसो ग्रुप। आयज हो पावडो न्हय तर वेगळ्या वेगळ्या गोंयच्या वाठारांत आयज सेल्फ हेल्प ग्रुप आपली प्रगती करत आसा। जशे आमचे आदरणीय CM प्रमोद सावंतजी सदांच म्हणटात, आमचे मॅडम तारा हटफडकर, तशेंच आमचे CDPO ज्योत्स्ना सताडेकर पेडणे ब्लॉक हांच्यांनी बी आमकां ह्या उत्स्फूर्त सुवाळ्याचें सेलिब्रेशन केलें। ताळ्यांचो गजर जावनी महिलांनी केल्ल्या ह्या उत्स्फूर्त सुवाळ्याक कळकळीचो असो सहभाग तुमचो आसूं। थँक्यू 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 सो मच। मान्यवरांकडे एकांकडे दीर्घ सगळ्यांनी या मला सप्तर्षी क्लस्टर लेवल फेडरेशन आणि त्यांचे पदाधिकारी यांनी मुखार येऊन ह्या सोहळ्यात सुंदर अशा ह्या सुवाळ्याचे उद्घाटन झालेले आसा, दीप प्रज्वलनय जाल्ले आसा। जन्म दिता ती आई आणि कुशीक घेता ती माता अशी देवी भगवतीक वंदन करता, देव देवतांक नमस्कार करता। आणि हांगा उपस्थित असलेले सगळे ज्या सच्चा भाशेन तो पेडण्याचो बाजार असता, जशें करून आमी बेरेस्तारचो बाजार म्हणटा, हांगा खूबशे ज्येष्ठ नागरीक आसा त्यांचे मना पासून स्वागत करता। खंयची संस्था करप आणि ती टिकून दवरप खूब गरजेचे असता। आमी खूबशी संस्था करतात, ती मागीर दांडिया असो, महिला मंडळ असो आणि खंयचे असो, देवस्थानाचे असो, पूण जेन्ना उमेद असता करपाची तेन्ना ती उमेदीन केली वयता। आणि अशे एक प्रॉब्लेम येता येता एक कोण भितरलो मायनस जायत वयता आणि ही संस्था खंय तरी बंद पडटा। अशें ना करता आयज आमी पळयता की आमच्या मांद्र्याक अशें 9 पंचायतीन घेवन
ही संस्था ही सोसायटी तेंच्यांनी केल्या आणि ती सदैव जेन्ना ही सोसायटीसून जे त्यांचे व्यवहार असतात ते व्यवहाराक खंय तरी उत्पन्न त्यांचे असता लॉस जाता एका चढ जाता उतर जाता तरी ती न खचता न हे जाता ती आपले स्टॉल आपले जो धंदो आसा आपले जे काम आसा ते व्यवस्थित करतात आणि एक दाखवून दिता की महिला कशी स्वावलंबी आसा हे दाखवून दितात। जसे आम्ही घरात एखादो पदार्थ केलो आणि आम्ही गोवाक वाडलो जाल्यार गोवान समज म्हटलें शी हे बरें जावंक ना तेन्ना आमकां राग येता की ना आणि तो बरो नासलो सुद्धा आसतना थोडे गोव अशें म्हणटा हा बरें केला हा तेन्ना आमकां उमेद जाता। तशें हांगा स्टॉलां आसा त्या स्टॉलाचेर जेणी करून स्वता आपल्या मेहनतीन टायम काडून घाम गाळून वेळ काढून हे पदार्थ केले आसा ते जर आमचे लोक घेयना जाल्यार आमकां खूब वायट दिसतलें की ना। हांव खुबशें सांगता आमचो जेन्ना बाजार भरता तेन्ना आयज आमच्या पेडण्यान सेल्फ हेल्प ग्रूप आयज हेंच्यांनी गणेश चतुर्थीची हांगा बाजार मांडलेलो आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगा उपस्थित आसलेले आमच्या म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर्स ZP आमच्या कारगांवच्या मांद्रेचे तशेंच आमचे सगळी महिला सगळ्यांची नांवां घेयना तशेंच आमच्या आयज हांगा बाजार मांडलेलो आसा हो आमच्या पेडण्या तालुक्याचो आसा जे आयज आमच्या पेडण्या तालुक्याचे आमच्या जीत हो पावोंक ना जाल्ल्या कारणान ताका लागून आयज सगळी हांगासर महिला आमच्या मांद्रेची आनी आमच्या पेडण्याची आसा। हांव तांकां खऱ्यांनीच मनाक आजून पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक जे आयज तेंच्यांनी आपली खऱ्यांनीच जी मेहनत जे इतले दिसांनी तेंच्यांनी मेहनत करून आयज हे आपल्या स्वताच्या हातीन जे हांगासर पदार्थ हाडलेले आसात जे आमच्या चवथीक आमी सदांच घरा करतात हे पदार्थ आयज थंय हांगासर विक्री करपाक हांगासर हाडलेले आसात आनी खूब बरें दिसता जी महिला मंडळ जी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे फुडें सरतात तेन्ना खंय तरी हें दिसता की ते एक सदांच म्हणटाले कितें दादलोच कमोवंक शकता म्हणून सदांच म्हणटाले पूण ना आतांच्या जमान्यान म्हाका दिसता जी महिला खूब फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच आपले स्वता हे दाखयल्लें आसा। आयज हांव तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वता हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सूय बी हँडलूम्स ते हातीनूय खुबश्यो साडयो म्हणनाका तशें आमच्या शॉल म्हणनाका खूब भाशेनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूनी फुडें सरलेले आसा कित्याक जे आयज आमच्या BJP सरकार जे आमचो डायनॅमीक CM आयज ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्या स्किमी आमच्या जे आपले चूल हे आपल्या गांवाक सपोर्ट दिवपाक एक ती फुडें सरतात आनी ते खूब उमेद दिसता अशें तेंच्यांनी फुडें सरचें जे गव्हर्मेंट आयज तुमकां इतलो सपोर्ट दिता त्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन ज्यो स्किमी घेवन तुमी फुडें सरचे आनी तुमकां कसलोय आदार सपोर्ट जाय जाल्यार मांद्रेचो आमदार आसा तशेंच हांवूय हांगासर आहा जाल्यार तुमी कसल्या एका भिवपाची गरज ना सदांच CM म्हणटा ते हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमी कोणूच महिला मांद्रे तशेंच पेडण्या दोनूय हेतून आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले दोनूय आमदार तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तुमी करतात तो खूब उमेद दिसता अशेंच तुमी फुडें सरचे जे आयज आमचो ब्रेस्तार आसा हांगासर आमच्या हांगासर ब्रेस्तारचो पेडण्यांनी बाजार लागता पळोवंक गेल्यार खूब हांगासर महिलाय दिसता ज्यो आजयो दिसतात आमच्यो त्यो खूब फ्रूट्स हाडटात बाकीचे आपलो घाम गळोवन हे आपलो कश्ट करतात आनी हे खऱ्यांनीच मेहनतीचे पयशे आनी तेंच्यांनी अशेंच मेहनत करीत रावपाचे आनी जे पळय सपोर्ट आसा गव्हर्मेंटा तर्फे तसोच म्हाज्या तर्फे तुमकां सदांच आसतलो तुमी अशीच फुडें सरची आनी हांव जे पळय आयज तुमकां सगळ्या मांद्र्या तशेंच आमच्या पेडण्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे आयज हांगासर 4 दीस तेंच्यांनी हो हांगासर स्टॉल्स लायिल्लो आसा ते सगळ्यांनी येवचे हांगासर आनी तेंचो जो स्वता आपण करता तर तुमी तांकां उत्साह दाखोवचो कित्याक तुमी एक कितें ना जाल्यार कितें हांगासर जुनूस घेवन वयचे जे गणपतीक जे चवथीक कितें तांकां हे लागता गणपतीक ते तेंच्यांनी हांगासर केल्ले आसा ते तुमी खऱ्यांनी पळोवचे
आणि त्यांचो एक हे वाडोवन दिवचो की जेन्ना पळय लोक येतले आनी जेन्ना लोकांचो बाजार हांगा भरतलो तेन्ना तांकां दिसतलें की आनीकूय फुडें सरपाचें. हो सपोर्ट तुमचो जावं सगळ्या लोकांचो जावं तो तुमी तांकां दिवचो. गव्हर्मेंटाचो आसा तसो एम्ब्युलन्सोय तांकां आसा तसो पब्लिकांचोय तांकां जावं तो तुमी तांकां दिवचो. हांव सगळ्यांक आमच्या तांकां आतां सांगलेलें आसा ते तशेंच आमच्या सरपंच मेंबर्स बाकीचे आमच्या ZP तशेंच आमचे म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर चेअरपर्सन सगळ्यांक तांकां सांगूंक सोदता तुमी सगळ्यांनी अशें लोकांक सांगचें आनी तेंचे जावन भरभराट जावचे जे आयज गणपती तेंचो बऱ्यान बरो एक उत्सव बऱ्यान बरो जावचो. इतलेंच सांगता. म्हजी